अमेरिकांत करंट गेल्यार पॉवर हाऊसाक फोन करतात. जपानांत करंट गेल्यार फ्यूज चेक करतात. बेस्ट म्हळ्यार मँगलोरान करंट गेल्यार कुठले रप्पा शेजारच्या घरा पळयतात. करंटासाठी नागे फ्यूज चेक करूंक ना, कोणाचो गरज ना. जय मंगळूर. कित्याक सगळे म्हळ्यार मुखल्या गावप्यान विसरले पद मोगाचेंगा. परत मल्फरे बिंबसाच्या लेखण्यांतले सांगच्या आदींचो वयर सोडलो मानेस मल्विन डिसोजा. ताळयो
थंय लोक झाडां सोल्फां गायतात थंयच्या न्हंय व्हाळांनी झरी झरींनी रुपयाळ्या झरींनी पाचवी धरती गत्तान दलता ते तुझे शहर ते मुझे शहर ते आम्हा सर्वांचे शहर मंगळूर तू हें पद गायत आसतना बारी जोशार सगळे कितें कारण बारी खुशेचें पद ही म्हजी कोळी वेगवेगळ्याची नवी कोळी 1986 रिलीज जाली फर्स्ट अटॅक केल्ले पयल्या कोळयेन म्हाका तोळ तावन हांवें हें गायन म्हज्या मतींत आसलें ती कोळी सगळीं पदां म्हाका उडास आसात आनी बारी मोगाचें पद मंगळूर गांवा विशाल हांवें गांवच्या विशाल म्हाका बारी उरपा त्याने एक अवकाश म्हाका करून दिला अटॅक केले म्हणटाना बे लोकांनी पदांची आख्खी म्हणल्यार बोवा बाय तुजो ग्रूप हांव बांदता आनी अभिनंदन पाठयता हांव विनंती करता जोयल तुजे अभिप्राय दिवच्याक तर गांवांत जायत्या स्पर्धांनी भाग घेतलाय गल्फांत हे पयले फावटी की पयले गांवांत आनी गल्फांत तुका काही व्यत्यास बघता की ह्या स्पर्धांनी गांव काही व्यत्यास म्हणून बघिल्लो आसा की तुका हांगा एक 3 वर्सां जालीं एक अवकाश मेळ्ळा पूण गांवांत हो अवकाश म्हाका मेळूं नासलो गांवांत मस्त गावपी आसात पूण हांगा कित्याक की म्हाका लास्ट टायमूच गायचें म्हणून म्हाका मस्त ही आशा आसली पूण हांवें थोडो पदां गावनासलीं खंयच्या स्टेजीर गल्फांत पयल्या फावटी हांवें स्टेजीर येवन गावचें अशें लायफ सगळें कंदारांतच जालें तुझ्या गायनात बरो पावर आसलो लेस्लीन सांगले बरी जोश आसलो पदाक गाय जाल्यार सगळें आसलें पूण इल्लेशें पॉलिश आसलें जाल्यार तुजें गायन आनीकय सोंपतें तुजें कॉन्फिडन्स लेवल बरें आसा सगळें बरें आसा श्रुती वयर मात इल्लें ध्यान दिवचें पडना श्रुती म्हळ्यार चेडू न्ही पीच हाचे वयर इल्लें ध्यान दिवचें पडना इतलें सांगून हांव ह्या संगीत पंगडा विशीं 1-2 शब्द सांगूंक आशेता आणि एक बरें संगीत ह्या सगळ्या आनीक 2 जाण येवंक आसात ह्या सगळ्या आमकां स्पर्धेक आज एक बरें संगीत हो दाखोवन दिला आजकाल लायव्ह केल्चें वारी उणें आनी हांव अभिमानान सांगता कोंकणींत लायव्ह केल्चें आजून उरलां कोंकणी भायर गेल्यार सगळे फिडींग फ्लॉपी वा आनी कितें सिक्वेन्सींग आनी स्टेजीर 4-5 जाणां एक्शन करचें मात सोडल्यार लायव्ह प्लेयिंग लायव्ह संगीत म्हणलें सदां मायाक जावं आनी तांच्या तांचो कोंकणींत ते लायव्ह उरलां आनी तुमी जॅक्सन आसा जॉय आसा रॉनी आसा म्हणजे इस्ट जेसन आसा म्हजो शेजारी किरण आसा आनी बारी सोबीत संगत बाय प्रशांत बारी सोबीत संगत ती तिका एक चली आनी ताका ऑर्केस्ट्रान वायलीन खेळटा ती आसा देव बरें करूं देव बरें करूं